नमस्कार, माझे नाव रुपेश पोके, हांव होंडा सत्तरीचो। तुम्ही आयज हांव व्हिडिओ काडटले कारण एकूच हा, आमची माननीय एमएलए दिव्या मॅडम हेजो आतांच एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, सो तेच रिगार्डिंग हांव व्हिडिओ काडटा। हो मॅडम, दिव्या मॅडम, हांव तुमचो आदर करता, सन्मान करता, पूण जे व्हिडिओन जे तुम्ही माझ्यावर एलिगेशन्स लायिल्ले आसा ते एलिगेशन्स हांव एक्सेप्ट करना। हांव असो मनीस की हांव जनतेक लागून काम करपी, म्हाज्या रक्तानूच आनी म्हाज्या मनानूच तें हांव की हांव जनतेक लागून काम करपी मनीस हांव। आनी म्हाका कितें वायट घडटा तें सोसूंक जायना। हांव गरजे शिवाय कोणाच्या वाटेक वचना, जे पण कोण म्हाज्या वाटेक ना ते पर्यंत। तुम्ही जे म्हटलां की हांव एक्स्ट्रोटेनिस म्हणून हांवें पयशे घेतले लोकां कडेन म्हणून, आनी हांव पयशे घेवनूच ती कामां करता म्हणून, हो विठ्ठल रखुमाई देव हा पळय, देवी फुड्यान आसा हे पळय, हेजेर हात धरून सांगता, आयज मेरेन तुज्या होंडा सत्तरीन हांवें एक रुपया हांगाले गोंयभर एक रुपया हांवें कोणाचो खावूं ना, आनी हांव पयशा लागून काम करना। हांव जे जॉबाक आहा ते हांव 1.5 लाख रुपया जोडटा। म्हाका ते 1.5 लाख म्हज्या कंपनी म्हाका परबीर हांव खूश आहा भितर, म्हाका एक रुपयाची काय आस ना। हांव फक्त काम करता गरीब लोकांक लागून, आनी जे हे बेश्टेच गर्दी करून जे लोकांक त्रास करतात पळय आपले सत्तेचो पावर यूज करून, तेंच्या अगेन्स्ट हांव काम करता। हांव पयशा लागून काम करना। हांव म्हाज्या भोवसाचे पयशे म्हणून ITI घालता, पेटिशन फायल करता, म्हाज्या भोवसाचे पयशे हांवें आजून एक रुपया कोणा कडेन मागोवंक ना। आनी म्हाका तुमी सांगचे बाबा हांवें कोणा कडेन पयशे मागले आनी कोणी म्हाका पयशे दिले ते। हांवें सदांच बरें जावचें सत्तरीन म्हणून, म्हाका 10 वर्सां जालीं म्हाका हांव बरें जावचें लोकांचें आनी बऱ्या गांवांत जावचें म्हणून हांव वावुरता, कळ्ळें तुमकां न्हू। सो हांवें कोणाचो एक रुपया घेवंक ना। हो आतां तुमची स्कूल देवता कुल देवी ती विठ्ठल रखुमाई, तेजेर हात धरून हांवें सांगलां। हेजें आनी खंय प्रमाण जावंक जाय जाल्यार हांव थंय तुमच्या फुड्यान खंयसरूय येवपाक रेडी आसा। पूण हे एलिगेशन लायता पळय तूं एक गरीब मनशाचेर, गरीब म्हणजे 1.5 लाख घेता म्हणून हांव गरीब म्हणना। तो 1.5 लाख हांव आतां म्हाजें शिक्षण करून हांव काम करून घेता हांव, पूण एक सामान्य मनीस जो आहा, जो कितें बऱ्या गोष्टीक जो फुडें सरता आनी तेजेर आक्रमण जाता आनी तेजेर तुमी म्हाकाच ब्लेम करता की हांव एक्स्ट्रोनिस्ट म्हणून, तुमकां डिटेल कांयच खबर ना। हांव तुमकां सुद्दां 1.5 वर्स पयलीं मेळोंक येयल्लो, अशें चालू आसा म्हणून, तेन्ना सुद्दां तुमी म्हाका आश्वासन दिलें आपूण पळयता कितें म्हणून, तेच्या नंतर तुमी कांयच कॉन्टेक्ट करूंक ना। हांवें कोणाचेर बेश्टे कंप्लेनी घालूंक ना। हे सगळे काउंटर कंप्लेनी चालू आहा आनी 100 कंप्लेनी ना मॅडम, तुमी मेजून हांव 7-8 कंप्लेनी आसतले, हे 100 जे तुमी म्हणटा आनी जे चुकीचे जे तुमकां जे कोणी सांगलें आहा पळय, हे चुकीचे, तुमी व्हेरीफाय करचे खंयसरूय। सो हांवें कोणाचो एक रुपया खावं ना आनी हांवें चुकीचे कोणाक कंप्लेन दिवंक ना। जे तुमकां मिसलीड करता मॅडम, तुमी व्हेरीफाय करचे। हांव तुमकां केन्नाय तुमी सांगता थंय मेळोंक तुमकां रेडी आसा आनी हांव तुमकां हे प्रूव करूंक रेडी आसा, खंयसरूय हांव तुमकां रेडी आसा। पूण मॅडम, हांव तुमचो एक कितें म्हणटा तो शिक्षीत आनी आदारी वोटर तुमचो हांव। म्हाजे वोटर्स म्हाज्या घराचे वोट सगळे तुकाच मारता आमी, आनी आमी तुमचे आदर करता, तुजे जावं तशेंच विश्वीत बाबाचे आमी आदर करता। आनी पूण हे जे घडटा मूळ गांवांत पळय ते हांव सोसूंक शकना मॅडम, आनी हांव तेजे अगेन्स्ट आसा आनी आसतलो सदांच। पूण म्हाका तुमचो हितून सपोर्ट जाय ना की असले एलिगेन्स लावन म्हाका डिमोटिवेट करपाचें। म्हाका मोटिवेट करा आनी म्हाका बऱ्या कामाक तुमी यूज करा, हीच तुमचे कडेन मागणी म्हाजी। हांवें खंय कोणाचो एक रुपया खावना आनी रुपया खावपाचो प्रसंग अजून येवंक ना देवाच्या कृपेन। ही विठ्ठल रखुमाई आसा, ही म्हाज्या फाटी आसा आनी हिणें म्हाका आयज पर्यंत राखलेलो आसा। हांव विश्वास दवरता की हेच्या फुडें जे तुमचे कितें स्टेटमेंट आसतले पळय ते व्हेरीफाय करून ऑन बोर्ड पेपर कितें आहा तो करून तुमी म्हाजे एलिगेशन लावचे, इतलीच रिक्वेस्ट तुमकां। थँक्यू।